मोच्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिव, कोण सांजची पळयता तांकां, आनी देव बरी रात दिव, कोण रातची पळयता तांकां. एसांनी काल आनी पयर पावस चड सारको, आनी बरें पावसान भिजलें हांव, बरें पावसान भिजलें. आनी काल मातशी केंसाक मातशें कलर घातलेलो हांवें, तो मातशें केन्ना घालता हांव, 2 म्हयन्यान एक पावटी जावन हें घालता मातशें. मागीर कित्याक चड दोळे जाल्ले म्हण मागीर घातलो कलर येयलो केंसां. ओके, ती बरी हा म्हणटा खबर. शॉपिंगाक गेलें पण बरें भिजलें, मागीर बरें न्हावलें. आनी आमचो आगुस्ट रॉड्रिगीज तुमी वळखताय, अमेरिका आसता तो आगुस्ट रॉड्रिगीज, अमेरिका. ओके, हांव न्हू कितें म्हाजी च्या पिता जावं आतां आनी कितें कोत्ता न्हू, हांव कांतरां आयकोतां. ओके, म्हाका कोणें 2-3 पूण फोन हाय पोन्नेले मोडकोटे, तेंचे हांव कांतारां आयकोतां. हो आमचो आगुस्ट रॉड्रिगीज. ओके पळय, हो आगुस्ट रॉड्रिगीज अमेरिका आहा तो, तेजी कांतारां सगलीं. ओके, आनी तो अमेरिका आहा, तो गांवांत रायचो, आनी तो युट्यूबराची कांतारां म्हणटा, आनी तो अमेरिका आहा. म्हणटच तेजी कांतारां सगलीं हांव शेअर कोत्तां. जायती पावटी तेणें कांतारां मोडले पावटी हांव शेअर कोत्तां. काल तेजे कांतार येयलां, कालू तेजे कांतार येयलां हें बोरेमोन. ओके, कांतराचें नांव बोरेमोन हूंय, आनी तेणें कांतार मोडलां तें. ओके, हांवें शेअर केलां म्हाजे हेजेर, तुमी सगलीं आयकाय तें, आनी हेजी मागीर सांगतलें खबर हांव. पूण हांव मेन आतां म्हाका दिसलें सांगोंक, मातशें रोडलें बीन बरें हांव, तुमी जाणाय म्हाजी हॅबीट, मातशें रोडलें बी बरेंच रोडलें हांव. ओके, आनी न्हावलें गरम न्हावलें आतां हांव, आनी न्हावलें आनी च्या केली, काडयली पळय. ओके, काडी च्या केली पळय, काडी च्या केली पळय, तुमकां सांगलां ते भाशेन. आनी ही आमची गोंयची बिस्कीट आहा, मॅरी रिच टी. ओके, मॅरी आमची मॅरी बिस्कीट, म्हाजी ती म्हाजी फेवरेट. ओके, आनी म्हाजी सायकलीची कप. आनी मागीर कितें जालें तें पळय, च्या पितालें म्हणलें, आनी मागीर म्हाका बसून कांतरां आयकूंक लागलें हांव आगुस्ट रॉड्रिगीजाचें. म्हाका तेजे कांतरां न्हू सगलीं बरीं दिसताय. बोरेमोन, हे कांतराचें नांव बोरेमोन. ओके, तुमी आयकाय हें कांतार. आनी हांव एक दीस न्हू आतां आयज तेजे तर आयकलें न्हू, मातशें रावन आगलेंदो लोबोचें आयकोतां, मागीर आमी रुजर दे बेनावलीचें आयकोतां हांव. तो म्हाजो फेवरेट सिंगर न्हू, रुजर दे बेनावली, तो म्हाजो फेवरेट सिंगर. ओके, अशें करून हांव कांतारां आयकोतां सगल्यांची. म्हणटच आयज आख्खी कांतारां तेजी आयकली हांवें. आतां कामाची येवन शॉपिंगाक सोनी, मागीर कामाची येवन मागीर कितें हाडून गेलें शॉपाचेर न्हू, पसऱ्याचेर. मागीर बरो पावस येयला पळय, क्लायमेट बरें ना आयज, क्लायमेट मातशें पूण बरें ना पळय. ओके, क्लायमेट मातशें पूण बरें ना, भायल्यान पावस येता. म्हणटच हांव येयलें आनी मातशें न्हावलें बरेंच, आनी आतां च्या पितलें म्हणलें. म्हणटच तेजें कांतार आयकलें हांवें, बोरेमोन हांवें कांतार आयकलें. तो हूंय तेका हूंय बायलेन जेवण दिल्लें. ओके, तेका बायलेन जेवण दिल्लें, आनी ब्रेकाक हा म्हूण, आनी सॅलडूय घालता म्हणलें. क्रॉकेटां घातलेलीं टिफिनान तेज्या, क्रॉकेट्स. आनी आमी थंय कोत्ताय न्हू, आमी बगर कोत्ताय केन्नाय न्हू, म्हणटा तेका क्रॉकेट्स घातलेलीं तेणें बायलेन, आनी सलादूय घालता म्हणलें हूंय. त्या सलादान नाका म्हणलें खंय आपणाक, क्रॉकेटूय पुरो म्हणलें खंय आपणाक. म्हणटच तो क्रॉकेट घेतलो आनी गेलो टिफीन घेवन. आनी जेवपाक टायम लागलें, भूक लागली न्हू, म्हाकाय घेवन भूक लागता न्हू. मागीर भूक लागली म्हणटच थंय तो खावंक लागलो खंय, म्हणजे ओपन केलें टिफीन. तेन्ना गाडयेन बसून हांव ओपन केलें टिफीन जेवपाक, म्हणजे ब्रेकाक म्हण गाडयेन बसून. म्हणून गाडयेचेर देरा तेणें डब करून मारली खंय कोणें, तेका राग येयलो. तेन्ना पायची गाडी कितें म्हणलें खंय, कांतराचें सायकल तुमी आयकतार, हांव सगळें डिटेलान सांगना तुमकां. म्हणटच आनी दांडायलें खंय तेका, दिवंक ना जेवण, दांडायलें खंय. ओके, दांडायलें खंय. मागीर मातशें तेका खंय फिलींग जालें, मातशें रावन तो गेलो पोतून तेका पळयतलो काय म्हणल्यार पयलीं तो मनीस तेका मेळोंक ना खंय. म्हणटच भितर येयला, रोजार केलें आनी तो जेवंक लागलो खंय. खायलें म्हणजे नाके खायलें, काबार केलें आपणाचें टिफीन. पण तेन्ना मागीर बायलेचो फोन येयलो खंय तेका, जेयलो रे तूं म्हूण. आतां म्हाका कोन्नाय फोन, आतां चेडूं कोत्ता, मागीर चेडूक हांव कोत्ता, बाय जेयलें गो तूं, कितें टिफीन खायलें तें बरें लागलां तुका. हांव केले पावटी भुरग्यांक जाता म्हाज्या, आयज जेयलें तुमी, बरें लागलां आयज, कितें जालें लागलां, कितें जालां, बरें हाडलें. मातशें करून चेडूं जावं मागीर जालें न्हू, ही खबर जाली. म्हणजे बायलेन तेका फोन केलो खंय, तुजें जेयलो. मागीर तेणें सांगलें मातशें बायलेक, कोण देरार मारलें आपण दांडायलें. मागीर बायलेन तेका सांगलें हें कशें दिवपाचें न्हू, तेका दिवपाचें न्हू काय म्हूण. मागीर तो म्हणोंक लागलो खंय, आपण गेल्लो पूण आपणाक मेळोंक ना, तो मनीस मेळोंक ना, म्हणटच आपणें हायलें. पूण तशें करून केन्ना करूं नाका म्हणल्यार बायलेन सांगलें खंय.
म्हणटोच हांव काय म्हाजें काळी सूप दुखलें बरें हांवूय केन्ना केन्ना रागा बाराबोर अशें करून गेले पळय मडगांव वचून गेल्यार कितें मागल्यार न्हू वच थिंगची आमी कामाक येता म्हणटा मग तेंकां वच थिंगची म्हाका नाका बाई कितें दी बाई दी म्हणटाय न्हू ती तुमी कामाक येता वच थिंगचो म्हणटा हांव ओके पयलें म्हणटालें हांव आतां मामी डॅडी म्हाजी मेल्ल्याक हांव इवन तुडगा आसा पण लायट येयले तेन्ना न्हू इगोजे कोणें एक भुरगोय मेवलो पळय म्हाका बाय कितें दी म्हाका आपूण तुका मागतारचें बसता म्हणटालो तो भुरगो आसा तुमकां आं म्हणटोच तेका हांवें दिल्ले पयशे दिल्ले आनी ते साल सोरोप नाका बाबा तुका जेवंक तेका हांव कितें दिवंक कोत्तालें हांव पण हांव टेंशनान हाललें तेन्ना म्हाजे टेंशनान हांव हाल्लें न्हू म्हणून पयशे काडून दिल्ले म्हाजे बारा कोण एकली बायल हाली तेणें तापयलें म्हाका पयशे कितें दिले तेणें तेका कितें खावपाक घेवन दिवपाचें न्हू म्हणून ती खबर सोड ती आसून खबर जाली सकाळीं 4 उठलोलें हांव सामकें खूब रोडलें हांव कांता देखून खूब रोडलें आयज हांव खूब म्हाजी गाडी दुखली म्हाजी माय पायस उडगासूय येयलो म्हाका आयज मागीर तेजी कांतात तें आयकलें आनी खंयचे कांतार आयकलें तेजें मागीर हांवें तूं पांयचे कांतार आयकलें तेजें पांय म्हण कांतार आयकाय तुमी पांय म्हूण एक हा माय रोडटा तुजो उगडास करून माय रोडटा तुजो उगडास करून एक कांतार तेजें एक हा आनी पांय म्हूण हा कांतार ओके 2 कांतारां हाय तेजी ही दोनूय कांतारां बरी टायम आयकलें हांवें एक 7-8 पावटी पूण आयकलें हांवें खूब रोडों गेलें म्हाका कित्याक तेणें आपणाची पांयची सांगल्याच तर आपणाचो पांय कशे भाशेन हाल्लो पळय तो सेम म्हाजोय पांय हाल्लो सायकलीन भोंवतालो बाडो म्हाजो डॅडी भायर वचोंक ना म्हाजो डॅडी गोंयांतूच रावन आपणें काम केलें ओके आमगे 2 हाले बिझनस डॅडीगेर आमगे 2 बिझनस आहले एक तुमकां सांगलां हांवें पदराचें पांव करपाचें बिझनस आहलें पोदेर म्हणल्यार फेमस व्हडले पोदेर म्हणल्यार फेमस आमचें घर तें म्हणजे हांव तें पदराचें नात म्हणजे शेपाचें तें डॅडीचें पांयचें तें ओके म्हणटच डॅडी आमचो पदरापणाचें करतालो बिझनस हें काम म्हणटा तें पीठ मोडूंक हें करूंक सकाळ म्हणटा पाटें घालूंक आनी आमगे कार हाडलें ते तेंपार आमी जावंकूच न्हय वायट व्हॅन हाडली धाकली गाडी हाडली धाकली मोटर म्हणटा तें मोटर दोयी मोटर हाडली आनी ते मोटरान तो मागीर पांव घालतालो हुंय हिंगा फोमेतान सेंट रिजा सगळे कोयंतांनी ओल्ड गोवा कोयंतान सगळे आमी घालतालीं पांव सगळ्याक थिंगा आनी कांय थिंगा पोती थिंगा नासलें फोन बानी ओल्ड गोवा तिनिया ओल्ड गोवा बायगिणी तिनिया सगळ्याक बाणास्तारी ते बाणास्तारी थिंगा स्टार्टींग ते हॉटेल हा पळय थिंगा आनी ते बरें पळय ते म्हाका जीव घालता गेले म्हणटच पदराची नात येयली म्हूण च्याक फ्री ते पयशे घेयनाय म्हाजे बावडे बाणास्तारी हा ते हॉटेलाचेर आहा थिंगा आतां ते डॅडी मेलो तो पांय मेलो तेजो चेडो आहा आतां चेडो ना तूं कितें आहा तेजो तेंचें हॉटेल तें म्हाका गेल्यार जेवण बादिताय ती म्हाका बरें तेंचें नेटान चलता सामकें तेंचें हॉटेल तें बाणास्तारी केन्ना वसाय तुमी आमी फोमेतान ओल्ड गोवा तिने बायंगिणी ती सगळ्याक आखी दिवाळी बिवाळी म्हाजे डॅडी घालतालो पांव ओके मोटरान व्हरोन वयतालो मोटरान घेवन वयतालो मोटर घेवन सकाळ वयतालो बावडो म्हाज्या डॅडीन जायतें काम केलां ओके सायकलीन काम केलें सायकलीन मागीर मोटर म्हणटा माय म्हणजे मागीर तूं नको ती जायती भयण्यो त्यो डॅडीक आमचे 12 जाण ती दोगांय मेली मागीर आनी कितें जायती फायन म्हाका सांगताली स्टोरी म्हाजी हांव पूण आतां आगूच रोड्रिगाची सांगतालें तुमकां तेजो पांय सायकलीन वयतालो आनी कितें आपूण माती घालून पावंक ना म्हूण बरो रोडलो तो खूब रोडलो ते कांतारान ओके तुमी आयकाय तें कांतार म्हणटच आगूस रॉड्रिगीस बाबा तुजी सगळीं कांतारां आयकता तुजी जायतीं कांतारां आहाय ओके आनी मायेचें तें खूब सांगलें मायेची खबर आपणाची माय कशी येताली लेसाक चॉकलेटी घालून आपणाच्या बायलेच्या भुरग्यांक तेणें बरीं करून सांगलें उतरां मायेची आनी खूब रोडला तो दोनी कांतारां म्हणून रोडला तो खूब सामकें तेजे काळजांतसून तो रोडला तो ओके तो म्हणटा म्हण म्हाकाय रोडोंक येयलें म्हाज्या डॅडीचो म्हाजे माय पायसा खूब उगडास केला आयज म्हाजे मामी डॅडीचो खूब उगडास केलो हांवें ओके म्हाजे मायक पायक देवान सुर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो आनी सगलीं कोण जेवन मरोन गेल्या तेंकां काय इवन आगूस रॉड्रिगीस पाय आनी माय तेन्ना आगूस रॉड्रिगीजान सांगलां आपणाचो माय मोतान रोखडोच पाय गेलो म्हूण पाय होद्दा म्हणटालो म्हूण सेम थिंग म्हाज्या जिवितान घडलां बाबा पूण म्हाजी मामी पयली डॅडी पयलो गेलो तुजी मामी जाली पयली न्हू मागीर डॅडी ओके म्हाजो पयलो मामी गेली डॅडी गेलो आनी मागीर मामी ओके आतां डॅडीक म्हाजे 3 वर्सांची मीस डिसेंबरान हांव वयतलें गोंया आनी मामीक मागीर जुनान हा पोत्तून हांव वयतलें माय पायचें सगलें केलां बाबा हांवें वय तूं रोडलो खूब रोडलो आपणाच्या म्हणजे आपणाच्या मायक पायक आपणाच्या माती घालूंक मेळोंक ना म्हूण तूं खूब रोडलो तूं पूण हांव गेलें बाबा हांवें वचून सेवा बिवा केली तेंची आनी 1 वर्स रावलें हांव थिंगा म्हाजें काम सोडून गेल्लें हांव आनी मागीर काम सोडटकूच मागीर हांव हिंगाय दुसऱ्या कामाक लागलां मागीर ओके सारकें जालें बाबा जिवितान म्हाजे काणी ती आनी म्हाका येवन दिसलें आतां न्हिदोंक वयतालें हांव कित्याक जालें सकाळीं परतून 4 उठोंक जाय कामाक वचोंक 6 काम
आयज सोंग कामां करून येयलो म्हणटच कांसो जाता जीव सारको माय पायचो मोग मरे बाबा सारकी ती खबर तुवें माय पायक सोर कांय करूंक जायना ओके आनी तुझे ते कांतार आयकोन म्हाजे आंग सामके आंगाक सारके लेवूं उबो जाले म्हाज्या आंगाच्यो कळ्ळें न्हू पायचे तुजे कांतार म्हणलें तें आनी रोडटा मागीर तुजो उगडास करून म्हूण रोडटा तुजो मागीर उडगास करून म्हूण तुका सांगू बाबा म्हाजी मामीक आजून 3 वर्सां जावंक ना जुना नवरस मामीचो एक एक मिनटिका उडगास करून रोडटा कितें उडगास करता मामीचे मामीन हें दिल्लें म्हाका म्हूण मामीन म्हाका हें दिल्लें हें दामपाक हें आमचें बरें पयलींचें कोयल्यो करता तें दामपाचें अशें करून कोयल्यो करून येता ना दामपाचें अशें करून तोयाचेर दामपाचें तें हें पळय बरें पयलींचें तें बाबा कोयल्यो करता दामता तें हांव ओके मामीन दिवपाचें म्हाका हें मामीन म्हाका जायतें दिलां सगळें स्टिलीचें सामान आख्खें स्टील दिलां मामीन म्हाका हें पळय आख्खें स्टिलीचें कुकर मामीन दिलो म्हाका कुकरचो ओके हांवें सगळें तें चेडवाक हाडलां हिंगा ओके आनी जायत्यो वस्तू हाय गो म्हाजे मारकें वस्तू हाय जायत्यो तुमकां दाखयतलें हांव मामीचे म्हाजे मायच्यो आं मामीक न्हू म्हाजो मोग खूब मोग म्हाजो ओके म्हणटच म्हाजे माय पायचो खूब उगडास करून खूब रडलें हांव आनी बाबा तुजे माय पायचे पासत हांवें मागलें आयज जायतें कित्याक तुजी कांतरां आयकली न्हू ती हांवें दोनी खूब आयकली 2 पाटी 6 पाटी पूण आयकली सो बरें जालें आतां ती पुरो खबर मामी डॅडीच्यो पुरो जाल्यो ओके जायना न्ही मागीर उडगास केल्यार जायना न्ही मागीर आनी कांतार आयकलें तेजें व्हील चेअर म्हूण आयकलें व्हील चेअर तें बरें म्हणलां तें व्हील चेअर म्हूण जाय तुजी कांतरां हांवें जाय ती सांगून काबार जावपाक ना जाय ती युट्यूबाचेर गेल्यार कळटा आगोस्ट रॉड्रिगीस आमचो रायचो ओके भाव तेजी सगळीं तुमी कांतरां आयकाय बरी सारकी मिनींगफूल कांतरां तेजी आमचो आगोस्ट रॉड्रिगीसाची आनी तेणें सांगलाय बी ना आपलो जो पाय खूंय तियात्र जाल्यार पयलो आसतालो हांवें तियात्राक बरें आयकाय तें म्हणजे म्हाका उडगास सुन्ना आतां पूण बरें आयकाय तुमी ओके आनी मागीर तेणें 6 वर्सां एक पयले कांतार म्हणलें मिनाचो सुमार कोरनाकाय म्हूण मिनिनाचो सुमार कोरिनाकाय म्हूण तें कांतार तेजें बरें जाल्लें तेन्ना मिनीन आसतना उडगास तुमकां मिनीन आमचो मिनीन म्हाजो माय लाविंग ब्रदर मिनीन बाबा तेजे कांतार आहा तेन्ना तें मिनाचो सुमार कोरनाकाय तें कांतार बरें घाललें सारकें न्हू आनी मागीर तें कांतार तेणें गूड बाय म्हणलें मागीर तें आनी एक 6 म्हयन्यान कितें म्हणलें कांतार गूड बाय म्हण कित्याक आनी म्हणलें गूड बाय मिनाचें कांतार मिनाचेंच कित्याक झगडीं सुद्दां फेसबुकाचेर तुमकां खबर आसतली म्हाका कसल्यो गाडयो फोदोड मागीर ते मारून बिरून टायपींग बा करून म्हाका कसले बोणकी शिकयता बोण आनी जायते म्हाजे दुस्मान जाले तेन्ना ते तेंपार 5 जाले उपरेगी मागीर 6 वर्सां जाली उपरेग वयते मागीर कितें कांतराचें कोटा न्हू म्हाका 6 years बॅक म्हणून कांतार म्हणलां न्हू मिनाचो सुमार कोरिनाकाय आनी गूड बाय ही 2 कांतारां आगोस्ट रॉड्रिगीसाक म्हणली मिनाचेर मागीर तेन्ना ते गूड बाय कांतार म्हणून तेन्ना मातशी लोकांची मातशी काळजां हें जाल्लीं आमची सगळें पूण म्हाका न्हू गायी बा सोंवताले ते भुरगे न्हू आयज बरे फ्रेंड म्हाजे सारके सुर्यो बिर्यो दाखयताली सामकी फेसबुकार केस्तां करून सामकी मागीर तेणें म्हणलें न्हू तुमी हातीर झगडाय म्हणू फेसबुकाचेर झगडटाय गायी बसोन काय म्हणू ते हेणें सांगलें आमच्या आगोस्ट रॉड्रिगीसान मागीर तेन्नाचो सगळे फ्रेंड म्हाजे सारके सगळे फ्रेंड आख्खे आं आनी एकलो हात जायते नांव काडना तेंचे हांव सगळे फ्रेंड जाले म्हाजे आनी आजून बसून ते म्हाका म्हणटा विल्मा बाय म्हूण जाप कोत्ताय म्हाका इवन हांव गोंयांत गेलें थिंगा जाप कोत्ता थिंगा वचून 5 जाण आहाय ते 5 जाण ओके 5 जाण आहाय ते सगळे म्हाका बरें करून जाप कोत्ताय ओके आनी बायलोय आहाय थोड्यो 5 जाण त्योय म्हाका बऱ्यो कोत्ताय आनी एक न्हू कोणें फेक आयडी करून ते कॉमेंट्स मारताले ती सगळीं म्हणूंक लागले विल्मा तूं हांव म्हणटे पूण हांव न्हू तें मागीर तेणें दाखयलें आपूण कोण तें आनी कितें तें सगळें सांगलें उडगासाल तेंका सांगलां मागीर तेणें स्विजल म्हूण कोण तें मारतालें कॉमेंट्स म्हाजें सांगलें सगलें आपूण म्हूण पूण सगळें म्हणटाले मागीर विल्मा म्हूण हांव म्हणटें म्हाजी एकूच आयडी आहा विल्मा आंध्राक म्हाजी एकूच आयडी आहा ओके एकूच आयडी आहा म्हाजी केसां खाल्ला घातलो एकूच एकूच आयडी आहा म्हाजी विल्मा आंध्राक म्हाका न्ही एक आयडी ना आनी ती जाल्यार केल्ली केन्ना केली आनी काम करता ते चेडवान भाड्यान केल्ली म्हाका ते चेडवान म्हाका केल्ली बावड्यान हांव काप वता तेन्ना सारकें चेडूं तें बावडें त्या देवान बेसान घालता ती जायतीं ओके हांव फेक आयडी करना आनी हांव उलयतां न्हू तोंडाचेर उलयतां हांव फेक येयना आतां लायव्हूच आहा ओके आनी हांवें सांगलां ते कोणें कॉमेंट मारला की सोरो पिता आनी कितें तुमकां सांगलां हांवें म्हाका हुंय तुमी चॅक करूं हांवें म्हणून नंबर दिला म्हणून हांवें तुमी एनी टायम म्हाका 24 hours 7 ते म्हणटा ते डे 24/7 म्हाका एनी टायम चॅक करूं हांवें तुमकां हांव सोरो विल्मा सोरो पिता कितें पिता तें ओके हांव काळी च्या पिता आनी मागीर शीता गोटे जेयता मातशीच जाय शीता गोटे केले पळय आतां जेतले मागीर भाजी केल्या तांबडी भाजी केल्या ओके आनी शीत केलां मागीर
हें कितें गो तें कितें जालें तुमकां सांगतालें तुमकां हांव ओके म्हणटच हांव दिना हांव कोणाक दिना संवसारान वतली एक दीस वतली आमी मागीर तेजे कांतार आयकलें गाडू म्हूण गाडू गाडू म्हणल्यार कोण जाणा गाडू डोंकी डोंकी गाडू म्हूण कांतार आयकलें तेजें मागीर गाडू कितें कितें हें बो जाण तूं एका दोनया कडेन गाडू हाडलें हूंय डोंकी हाडलो हूंय आनी तो बरो मात्रो जालो हूंय डोंकी तो मात्रो जाल्लो हूंय म्हणटच मात्रो जाल्लो म्हणटच डोंकी हूंय तो हूंय पाडी बाय आमचे थिंगा एक आहा कोल्लीम एक आहा कोणाक खबर आसा तांकान म्हूण तांकान ते एक पाडी बाय आहा तांकान आनी ते कांय ना अशें करून तूं चलता न्हू तेश करून सारकी फ्लॅट रस्तो अशें करून चलना तूं अशें करून तेका न्ही हें ना कितें गो तें तेंकां न्ही हें ना बायंक ते हें ना डायरेक्ट अशें करून ती बायक हें आसता लेवल आसता ती बाय सारकी ओके ती बाय लेवल आसता सारकी आनी तेका हें आसना गाडी बिडी कांय आसना ती लेवल सारकी आसता तेका म्हणल्यार पाडी बाय म्हणटा आमी पाडी बाय आमची थिंगा आहली ती पाडी बाय हूंय तांकान आमची ती कोल्ली आहली तांकां म्हणटा थिंगा आहली तेच थिंगा म्हणून मामी आमची दिताली आमकां केन्ना शॉर्टकट आमी येताली स्कुलाक शॉर्टकट काडपा तेन्ना आमी म्हणटाली बाय तिने तांकां मध्ये वचना काय म्हण ती पाडी बाय ती बायला पडोन वचत उडोता म्हूण कळ्ळें न्हू आनी आमी स्कुलाक लेट बाय इल्ले जाल्यार मामी धांवन ती पाडी बायन पळोवंक वयताली ती पळोवन बाय काय भुरगीं तेश करून आहली पयलीं ती कोणाक खबर आसतली कोल्ली माय तेंकां आमच्या गांवांत मागीर जाल्ली पळय ते गाडू ते पाडे बायन पडलें तेजे कांता तें डोंकी गाडू ते गाडू हूंय ते डोंकी ते पाडे बायन पडलें हूंय मागीर बोर 6 वरांनी ते रोडोंक लागली गाडू बायन ती 6 वरांनी एका कळ्ळें आपणाच्या ओनराक कळ्ळें गाडवाच्या मालिकाक कळ्ळें की गाडू पडला म्हूण पाडे बायन कितें करतलो कोण काडटलो आनी ते मात्रे जाला न्हू ते बरें मात्रे जाला म्हणूंक लागलो गाडू आतां कितें करया गांवच्या लोकांक आपयलें आनी सांगलें हूंय आतां ते मात्रे जाला न्हू गाडू आतां कितें करतलें आपण सोमतें तेका पुरया म्हण तितूनच पुरया म्हण पाडे बायन माती घालीत रावया म्हण तुमी सगळ्यांनी होगल्यान फोरी हाडली आपणाच्या गांवांत आनी ते घालून लागली फोरी ही ते गाडू हूंय फोरे माती घालता तितले पावटी आपणाच्या पांयां तोळा ती माती मुड्डून हापडून ते हूंय सोडलें कळ्ळें न्हू माती उडयता तितली हापडून पांयां पोंदा घालून हापडून ते हूंय सोडलें हूंय कळ्ळें न्हू गाडू आमकां गिन्यान आहा पळय म्हाका गिन्यान ना जालें कितें करया विल्माक गिन्यान ना जालें कितें करया तो म्हणटा हिंगा कामाक हाय ते मिनींग कितें आनी तूं हे कामाक हाय ते मनीस दुसऱ्यांक चेपयताय आनी आपूण येवं सोदता आपणाक प्रमोशन मेळपाक जाय म्हणून हिंगा लंडन चड घडटा तें म्हणजे आपूण हांगा प्रमोशन मेळूंक जाय आपूण व्हडली जावपाक जाय तो आपणाचें कितें वच जावपाक आनी हें घडटा कोणा सगळें आनी तूं आमचे क्रिस्तांव सगळ्यांक घडटा हे पंजाबी बा हाय ते आपणाक सपोर्ट करताय आपणाचे मनशां गुजराती पंजाबी श्रीलंकाचे हाय ते आपणाच्या मनशांक सपोर्ट करताय आमचे क्रिस्तांव हाय ते झगडटाय तेका आमी क्रिस्तांव ते कुल्ल्यो एकामेकाक गोडटाय सकला वयर सरोन दिनाय कळ्ळें न्हू आतां नेपालाक ते केसां जाय पळय ते नेपाल बा तें म्हाका सजमोना कितें तें पॉलिटिक्सान म्हाका तें सजमोना कितें तें आनी हांव तेजें कांय उलयना कळ्ळें पूण देवा कडेन मागलां तेजे पासत जाय तें रोडलें कालीज तें मारलां बिल्लां तें बोडी आनी मारलां तें तोंड बीन फोडलां न्हू नेपाल ते मिनिस्टराचे हांव नको कोण तो बट हांवें पळयलां आतां मातशें हांव पळयना मागीर तें मातशें कालीज रोडलें म्हणजे म्हाका तें पळोवपाक नाका आनी हांव देवा कडेन मागता नेपाला पासत मागलां आमी आनी तुमी सगळीं मागा नेपाला पासत की देव कितें करता तें बरें करता म्हूण हांव आनी कांय म्हणना हेजे पॉयंटा वयर नेपाला पॉयंटा वयर कांय म्हणना तुमी म्हणटली गोडे नेपालाक केसां ते विलमान तूं तुजे सपोज सांगता काय म्हूण म्हाका तितली इंट्रस्ट ना म्हणजे हांव देवा कडेन हालीं मागता तेंगा शांती कोराव कितें कोता तें कर म्हण जेजू तूं जाणा म्हण कितें स्वत आनी वाडटे तुका तें कर म्हणटा हांव सदां म्हणटा जेजू तूं स्वत वाट आनी जिवीत तुका तें कर इवन म्हाका म्हणटा हें जाय जाल्यार म्हाका दी जेजू नाल्यार म्हाका दिनाका जेजू म्हण ही बिस्कीट म्हाका खावंक जाय आतां जाल्यार म्हाका दी जेजू ना बिस्कीट जाल्यार म्हाका नाका जाल्यार म्हाका बऱ्या कोणाला दिनाका म्हाका म्हण हांव जेजू कडेन तेंच मागता जेजू तूं स्वत वाटान जिवीत आनी म्हाका स्वत जाल्लें जाय म्हाज्या जिवितान तो म्हणटा थिंगा आपणा प्रमोशनाक मेळपाक जाय जाल्यार मनशाक दमयताय म्हण सगलीं थिंगा तूं वचत म्हूण तें दिता कळ्ळें न्हू म्हणटच हांव इतलें म्हणोंक सोदतां कितें सगळीं मोगान काम कराय आतां हांव काम करता थिंगा न्हू आतां हांव होगल्या काम केलां लॉन्ड्रीन केलां हांवें 5 वर्सां लॉन्ड्रीन सावथॉल व्हडली लॉन्ड्री ती इना रूप घालपाचो सुकोवंक आनी तिना सामको सुकोवन तिने भायर सोडून येता तो मागीर गोडी करून काडटा ओके हिना घालपाचो तो मागीर फेर मारून सुकोवन गोडी करून तिने भायर सोदता मागीर तिने आनीक लोकांक काडूंक आसताय आनी घालपाक आसताय व्हडली व्हडली मेशिनां ती टाका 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 टाकून आवाज करून हांवें थिंगा 5 वर्सां काम केलां मागीर थिंगासन मागीर
हिंगा आमचे टमेलो फायबाचेर केला 5 आनी आतां हिंगा येयला आतां म्हाका 2 दीस जाली हिंगा कामाक लागला मामी डॅडी येतकूच येयला हांव न्हू मामी डॅडी करतकूच म्हणटूच हांव कामाक आहा न्हू ते सगळ्यांनी म्हाका बरें करून एक हात दिला सगळ्यांनी इवन ती हातान आपसान न्हू म्हाका रोखडी दिताय खावपाक जेवपाक आनी म्हणटा पंजाबी एप्सन म्हणटा किसके दाना लिखे में दाना है किसी नसीब में है उसके नसीब में खाएगा म्हण नशिबान कितें कोणाचें बरयलां तर तें हातली जेवण जेयतली म्हण म्हणटूच हांव इतलें म्हणूंक सोदतां म्हणटूच आतां तेणें म्हणलां पळय भाड्यागूस रॉड्रिगीजान कितें बरें मोन म्हाजें मोन बरें आहा देखून म्हाका देव दान दिता कळ्ळें न्हू म्हाजें बरें मोन आहा म्हाजें बरें मोन कळ्ळें न्हू हांव कोणाचें वायट चिंतूंक ना केन्नाच आनी ती कांतरान ताणें म्हणलां आमसान काम जालें ओयज मेलो ओयजातीन दांडो दिलो म्हूण आतां तुमी कांतरां आयकाय आनी ते चिंताय विल्मा तर फोट मारता न्हू आनी तुमी खरें क्रिस्तांव न्हू गोंयकार म्हूण मोगी न्हू तियात्र मोगी न्हू तर तुमी चिंताय ही कांतरां आयकाय आनी चिंताय मिनींग घेवपाक जाय बेश्टें कांतरां आयकलें म्हूण जायना तेजी मिनींग घेवपाक जाय हांव कांतरां आयकलें म्हणटच हांव मिनींग घेता आनी म्हाका कांतरांचो तियात्राचो पयलीं म्हाका राग येता ती तियात्र करतना म्हाका कांतार आयकूंक जाय तेजो फोड घेवपाक जाय कांतराचो ओके म्हणटच आगोस्ट रॉड्रिगीजाची कांतरां म्हाका एकदम लायक जाताय आनी तेजें आयकता आनी तुमी सगळें आयकय ओके तुमी सगळें आयकय तेजी कांतरां म्हाका बरी लायक जाली तेजी कांतार आगोस्ट रॉड्रिगीजाची कांतरां सगळीं गाडवाची पसून स्टोरी तें गाडू जालें हांव ओके तेणें तें गाडू पसून आपूण मूस सोडलें पळय ओके आतां देवान म्हाकाय म्हाजें घर आहलें तुमकां खबर आहा म्हाजी मागीर म्हाका जायना कंट्रोल म्हाजो उडगास येयलो म्हणटच म्हाजो तो टायम हांवें कसो फील केलो ते टायम 50 लाख कशें बोल्ले बँकान म्हाजें घर सोडूंक हांवें पावंडे वचपाचें म्हाजें घर म्हाजें गोवाचें कोश्टाचें घर तें कळ्ळें न्हू सगळो उडगास येयलो म्हाका सगळो माय पायचो आगोस्ट रॉड्रिगीजाचें आयकून सगळें म्हाजें सामकें बेजो पसून वाजलो सामको कळ्ळो न्हू म्हाजो बेजो आहा तो म्हाका कंट्रोल जायना जालो मागीर हांव लायव येतलें च्या पसून थिंगा सोडली पळय च्या पितलें थिंगा सोडली आनी म्हणल्यार हांव सोडलें मागीर पितलें च्या पयलीं तुमकां सांगतलें मागीर टायम येतलो न्हू मागीर भुरगीं येतलीं कामाची उलोवपाक मेळना भुरगीं येयलीं म्हणटच कळ्ळें हांव कित्याक येता म्हाजें सांगूंक काणूय आनी हांव मोर पुसान म्हाज्या जिविताची काणी सांगतलें म्हाज्या जिविताची काणी सांगतलें मोर पुसान ओके तेंगा सांगलें हांवें ते काल आनी कोणें म्हाका सांगलां कालूच म्हाका कामाचेर गेले काणून सांगलां तुजें पोस्ट केला मोबायल मात तुका म्हणलां हांवें तेणें कितें इंग्लिशीन मारलां डायलॉग्स कितें मारलो डायलॉग आनी एफ घातलें आनी डॅश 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 म्हणजे तुमकां कळ्ळें कितें तें ओके तेंकां तर गार्ड्स आहा न्हू म्हाका ओपन करें ब्लॉक कोत्ताय म्हाका फिल्माक ब्लॉक कोत्ताय आनी म्हाका हार्टान उलयताय म्हाका लोक सांगता मागीर तुमकां ते गार्ड्स आहा न्हू म्हाका तोडार उलया नंबर दिला मगो तुमकां नंबर तोडार म्हाका फेस कोराय मगो फिल्माक नंबर दिला मुगो हांवें न्हू म्हाका आपोया मुगो येता मुगो कॅरट डॅम आनी कितें गायी स्वता थिंगा घालता फेसबुकार हा तुजे पांय मुगो पांय तुजो बरो मनीस ना पिड्यार कर नाका पांयचें ओके माय तसली म्हूण गेली तुजी ओके पांय बरो मनीस पांयचें ना पिड्यार कर नाका अशें करून फेक बाय मारून लोक पळयताय तूं कमेंटां मारता न्हू ती लोक पळयताय एक तेंपार तुका विलमांटी जाली मोटरसायकलीन वचपाक फोन करताले मोटरसायकलीन वचपाक ओके असो ते मागीर सांगता मागीर खबर तुका इतलें हिट मारला हांवें जायते म्हाजी कोणी काबा जावपाक ना इल्ली सांगून येतलें हांव डायरेक्ट लिहिली आगोस्ट रॉड्रिगीज बाबा आतां वयता च्या पिता आगोस्ट रॉड्रिगीज बाबा देवान तुज्या आनी तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या भुरगीं बरी आस्ती तोंडाची लावींग हांवें पळयलां तुमकां ओके आनी तुजी बायलेचेरूय तुजी बायल बरी बाये म्हण जाप करता म्हाका पसान फोनाचेर केन्नाय आतां न्हू बऱ्यो वर्सां आमी उलयलां तेन्ना मिनी बाबान एड केल्लें आमकां ओके तुज्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं तुका आनी तुवें रोडोन सांगलां आपण मायचे पांयचे फोंडान माती घालूंक पावोंक ना म्हूण पूण कांय ना रे बाबा खूंय आसून देव जाणा देवाचो गूड देव जाणा तुजे प्रॉब्लम आनी देवान तुका साबार जाणांनी बरोव म्हूण हांव मागतां ओके आनी तुजी कोंकणी कांतारां हांव आयकतलें आनी सगळ्यांनी तेजी कांतारां आयकोची आगोस्ट रॉड्रिगीजाची केन्ना टायम आतां आयज एक आयक हाले एक आयकाय जायती तेजी कांतारां जायतीं बरी हाय सारकी एक इल्ली आयकाय एक दिसा ओके आनी मग सगळ्यांक म्हाजो व्हिडिओ पयलो देखून आयज हो आगोस्ट रॉड्रिगीजाचेर आनी म्हाजी इल्लीशी स्टोरी म्हूण सांगली म्हाजी स्टोरी इल्लीशी ओके मग सगळ्यांक काजंतान देव बरें करूं आतां मग कोणाक फोन नंबर आहा म्हाजो फोन नंबर आहा दिला हांवें एनी टायम फेस करून रेडी हांव सांगलां आतां ये हांव एनी टायम येता हांव येता तुमकां तर गार्ड्स ना न्हू म्हाजे बरें येवपाक तुमचे बरें हांव येता न्हू तुमचे बरें हांव येता मग गार्ड्स ना येवपाक हांव येता हूंय येता आनी डिसेंबरान गोंय येता मागीर कितें कोतान कोराय म्हाका पळयता मागीर हांव तुमकां ओके
बाबा आगस्ट रॉड्रिगीस तू अमेरिका हा देवान तुझी जाय ती बेसां घालून तुझे बाबा ओके चल बरें मोग आसूं बाबा ओके लव यू चल बाय मोग आसूं सगळ्यांक तुमकां काल सांगता विल्मा बाईचो मोग आसूं